मडगावच्या पॉवर हाऊस सर्कल वाठारात शुक्रारा रातीकडेन मारपेट केल्ल्याची गंभीर घडणूक मुखार आयल्या। रुमडामळ दवल्ली पंचायतीचो पंच फास्ट फूडाचो व्यवसाय करता। 10 जाणांच्या पंगडान आपणाचेर हल्लो केलो असो आरोप केला। हल्लोखोरांनी फकत ताजेरच न्हय जाल्यार ताज्या फास्ट फूड व्हॅनीचे व्हड प्रमाणात लुकसाण केले अशेंय म्हटला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आतून पळयतात की मडगांव पुलीस स्टेशनाचे जुडी रिक्षान आसा, ह्या जुडी रिक्षान केसी खूब जायत आसात आनी ह्यो म्हणले जाल्यार जायती जातात, मर्डरी जातात, झगडे जातात। अशेंच करून झगड्याची एक केस जी आसा ही राती 11:30 सुमार पॉवर हाऊस सर्कल जी आसा हांगा जाली आनी हांगा एक पंच मेंबराक एक 10 जाण भुरग्यांनी मारलो। तो सुद्धा मारपाचें कारण किती जालें हें आजुनूय कोणाक कांय खबर ना, कित्याक सद्या पंच मेंबर जो आसा वो रुमडामळ दवल्ली पंचायतीचो पंच मेंबर आनीक तो पयलींचो सरपंच आसा। हे गेले जे फास्ट फूड आसा ह्या फास्ट फूडाचे 10 जाण येवन झगडी करपाक लागले, तेगे तोडफोड केली। म्हणटर एक तेगे जो कामा भुरगो आसा हेणें आपल्याल्या पात्रांव फोन केलो आनी फोन करतना पात्रांव जे न्हयलो त्या टायमार तेकाय हांगा मारलो। म्हणटरी हांगा मडगांवाक सद्याक जी गुंडगिरी वाडपा लागल्या ती खूब वाडपा लागले कडेन आसा आनी हेजेर खंय तरी कंट्रोल हाडपा जाय, ना जाल्यार आम नागरीक जो आसा हेका हांगा त्रास जातले। ही घडणूक जी आसा राती 11:30 जाली आनी 11:30 म्हणल्यार मडगांवची पुलीस त्या स्पॉटाचेर रोखडेच पावले आनी मडगांवच्या पुलिसांनी ते कंट्रोला हाडले। म्हणजे फोन केलो म्हाका विचारपाक लागले कितें जालें, म्हाका म्हणपाक लागले फोन केलो भायर म्हणपाक कोई म्हणपाक इधर आकर म्हणपाक तोडफोड कर रहे। हांवें म्हणलें कोण ते, कोई टायट होकर म्हणपाक तोडफोड कर रहे म्हणपाक। हांव येयलो बोल्टा आशिल्लो, हांव फास्ट येयलो, तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें म्हणल्यार फुडें तूं कोण म्हणपालो म्हाका, कोण तेका म्हणपालो तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपाक तूं व्हडलो काय म्हणपालो आनी येवन झगडपाक लागले। येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी सोडून मारलें, म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें। करता करता म्हणल्यार एक 2 जाणां येयले, 2 जाण म्हणल्यार 8-10 जाणां येयले हांगा। तकलेर बाटली मारली, नाकार मूड घातली, दोळ्यार मूड मारली, कांयच कळना जालें। हांवेनूय हात उखल्लो पण कशें एकटो मदीं 10 जाणां कडेन झगडपाक ना तांकां तेंचे कडेन कापसतात ना, एकटो 1 by 1 यो म्हणटा कापसतात ना, येता 10 जाणां येता। कारण कांयच ना झगडी जावपाची, कांयच ना, कांयच पर्सनल ना। हांवें केन्ना तांकां एक गाळी मारून नको, केन्ना गाळी मारून हय थोडा वयले आसा, थोडे वळखता, सगळे मिक्स आशिल्ले। हांव वळखना कोण आशिल्ले ते, हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शिकला पण मिक्स आशिल्ले। भुरग्यांनी पळयला आमच्या कोण आसा ते खबर आसा, नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले। आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला, तो फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें म्हाका कांयच खबर ना। सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले। करता करता सगळी गँग येयली तेंची, म्हाका खबर ना कसली गँग खंयच्यान हाडले। गँग कोण केन्ना येता, प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही। एकटो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो, 3 जाणां येतलो, 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही, कळटा हेजेरूच। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीष परब आनी मनीषा जाधव।